A8, page 4. देवाची विधी सुरी होवेता, कुशकासून दुस्माका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव देवाशी, देवाशी हांव वेता. तुजो उजवाड म्हजेर घाल. तूं विश्वासी म्हूण बोलू. तुज्या उंची दोंगराची दयेन म्हाका वाट दाखय. देवाची विधी सोडून हांव वेता. कुशळकाय संतोस म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता. देवाशी, देवाशी हांव वेता. मिंगेलिना गोंसाल्वीस ही आमची भयण सोंपल्यार आयज 3 वर्सां पोत्तात. तिका सुर्गींचें सूख मागुया आनी तिच्या दुखेस्त कुटुंबाक बुजवण आनी गोटाय आंवडेवया. तेच परी आयज आपलो वाडदीस संभ्रमतात बॉस्को पिंटो, देवान ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी मागुया. आयज 26वी ऑक्टोबराची, 26 ऑक्टोबर, तालिगांवच्या गांवांत सायबीण माय ह्या ह्या कुटुंबाक भेट कोत्ता: सांतिस्मो वाडो बेल्ला वेगस, नायराले मोरोट रिता एस्ट्रोसियो, अमराल वाडो रोजा फेर्नांदीस, व्हडलें बात्री दुर्दीश डिसोजा, कार्दोज वाडो कामिलो फाल्कांव, कॅरान पिटर रॉबर्ट्स, नोमशेन क्लावदीन फेर्नांदीस. सायबीण मायचे विनंतीन ह्या कुटुंबान देवाचो सुबा आशिर्वाद ह्या मिसा भेटेन मागुया. तेच परी एक आमची भयण सोंपल्या फेलिस्ताद काब्राल, डायगो काब्राल हाची पोतीण, टी आर रेजिडन्सी डॉन्ड्रे हांगा रावताली ती, तांचें घर तातूंत. तिका सर्गींचें सूख मागुया. फ्युनराल केन्ना ती मागीर कोडयतली, पूण आमच्या मागण्यान तिका आमी दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबडीने पवित्र तीन फावटी परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया. दोग धरून सगळीं बराबर म्हणया: हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबडींदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांगपार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबणीदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumya काकूत कर. Soumya काकूत कर. Quisa काकूत कर. काकूत कर. काकूत कर. Quisa काकूत कर. काकूत कर. काकूत कर. Soumya काकूत कर. Soumya काकूत कर. प्रार्थुया. काकलूत सारा देवा, आमी भोव असक्त भुरगीं तुजी, देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमच्या असक्तायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या कोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो करो देव तुजे सवे आनी पळयतात म्हणजे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. बागेवंत पावलून एफेस्कारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, क्रिस्तान वांटून दिलें ते प्रमाणे आमचे मदलें जण एक एकल्याक खेरीत देणें दिलें आसा. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच चडलो तेन्ना आपणा बरोबर ताणें कैदांक व्हेलें, ताणें मनशांक देणें दिलें. तर तो उंच गेलो हाची समजणी कितें? फकत की तो पयलो प्रितुमीचें कोल कोल जाग्यार देंवलो, सगलो वस्तू बरोवन सगलें स्वर्गा वयर चडलो. तो दुसरो न्हय बगर देंवलो तोच. ताणें मनशांक ही देणें दिलें, थोड्यांक दमदूत केलें, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुवर्तमानान प्रगटणार, थोड्यांक गवली आनी शिकोवपी. हें देण्याचो शेवट म्हणल्यार हो, ही तांची सेवा उद्देशी भक्त सोंपून जावंक आनी क्रिस्ताची कूट बांदून हाडूंक, अशें शेवटाक आमी सगले भावाटांत आनी देवाचे पुताचे ओळखींत एक जातले आनी क्रिस्ताचे भरतेन सोंपून मनीस आमी जावंक पावतले. तेन्ना आमी आनीक धाकटुलीं भुरगीं भाशेन जावची ना आनी फोटगिरी मनशांची नाटबुडेची शिकोवण्याची वारेन हालची धोलची ना, पूण स्वता प्रमाणे आनी मोगान जेवन जो आमचें मस्तक तें क्रिस्ताचें सारकें घेसर सगल्या वाटांनी आनी आमी वाडत वेतले. ताचे वरवीं आख्खे कुडीचे वेगवेगळे सांदे आपआपल्या जाग्यार पडटात आनी एकामेकाक एकवटान दवरतात आनी अशेंच एक एक सांदो आपआपल्या शेवटा प्रमाणे आपआपलें काम करूंक पावता आनी कुडीची गोठाय वाडयता. हे परी आख्खी कूट चडत वाडत मोगा वरवीं सारकी बांदून येता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब संतोस भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरांत वचुया. परतून म्हणुयात, संतोस भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरांत वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोस म्हाका भोगलो. आमी पावलां जेरुजाल्यां, तुजे दारवट्यांचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब संतोस भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. मजबूत एकाच बांदा वयल्याचें अशें बांदून काडलें आमचें जेरुजाल्यां. थंयसर कुलां चडून येता, सर्वेस्पराची कुलां ती. जबाब संतोस भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरांत वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो थंयसर मांदल्यात मनसभेचो सोंद्रो, दाविदाचे घराचो सोंद्रो. जबाब संतोस भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरांत वचुया. उद्गार. Salve spora, salve spora, salve spora, salve spora, salve spora, जोय जोय. सर्वेस्पर म्हणटा, पातक्यांचें मरण म्हाका नाका, बगर आपलें पातकी जिवीत सोडून तो जियेलो म्हाका जाय. सर्वेस्पराक जोय. Salve spora, soi, soi, salve spora, salve spora, soi, soi. Salve spora, soi, soi, salve spora, salve spora, soi, soi. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. थोड्या गालिलेकारांक मारून पिलातान तांचे आनी ते भेटयताले त्या बैलांचें रगत एक केलें. ते विशीं थंय आसतल्या कांय जाणांक त्याच वेळार जेजू खबर दिली आनी परती पाळ दिवन ताणें म्हणलें, अशें ताणें भोगचें पडलें देखून सगल्या हेरांक गालिलेकारा परस हे गालिल्याचे मनीस अदीक पातके आसले म्हूण तुमकां दिसता हय? हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. सिलोमाचो गोपूर मोडून पडलो तेन्ना जीं 18 जाणां मरून गेलीं तीं जेरुजल्यांत रावतल्या हेरां सगल्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता हय? हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. आनी ताणें वपार सांगली, कोण एकल्यान आपल्या दाकांच्या मळ्यांत एक अंजिराचें झाड लायलोलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें म्हणलें वसयतल्याक, ताणें वसयतल्याक म्हणलें, पळय, आयज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फळ सोदूंक येता आनी म्हाका एकूय मेळना, म्हणटच तें कातरून उडय, बेश्टीच कित्याक स्वात आडयता? पूण ताणें अशी जाप दिली, दोनया, ताच्या मुंदाक आलें काडून हांव ताका हांव सारें घालीसर हेंय वरोस तें आसूं दी, घडयेक ताका फळ जायत, ना तर मागीर कातोर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. कृतीच्या बाबीनो, एक भाग्यवंताची अशी म्हणणी आसा, "Our preparation for death is not full when we are unwilling to die. Whenever and however God feels good, His will be done." म्हणजे आमगे तयारी उणी आनी सारकी न्हू, जरी तो आमी हांकडेता, आमकां खुशी ना जेन्ना देव मरण दिता तेन्ना मरूंक. आमी मरण आडावंक सोदता, जाता तितलें वाटावंक सोदता. We want to avoid death. पूण जेन्ना आनी ताका जाय ते भाशेन बरें दिसता तेन्ना ताची खुशी जावं. ही निमाणी वळ म्हाका दिसता has put it in a nice positive way. प्रितीच्या बाबा, आयज वाचपाक ही सारकी बेस बरी लागता हें भाग्यवंताचें म्हणणें आमच्या कातोलीक शास्त्रांतलें. कित्याक गालेसेकारांक मारले आनी लोकांक दिसोंक लागलें तांकां हास्त, ते पातकी न्हू, चल बरें जालें. आमकांय दिसत न्हू, मरोण हास्त म्हणटाय आमी न्हू. आनी जो कोण आम चड सतायता ताका हास्तेशी मरण मागताय. आमगे दुस्मान तरी आम चड रडयता, सतायता, नाकशी वरकता, हास्त म्हूण देवा ताका हास्त दी. आनी हास्त कितें आमी देवा लगूच सांगताय, हास्त म्हळ्यार ताका मरण दी. कृतीच्या बाबीन, मरना प्रेपेरसांव आहा तें आतां तेजे बोर जायतो उण जाला. No one is interested to really have a look at the preparation for death. कित्याक मनशां दिसता मरण येता तेदोन येवन दी, तेज्या पयलें आतां हो काळ आहा आपणा हातीन, I have this time, अवगत आहा, आमी जाय तें मोज मारून फोल्ग मारून सांगया. Let us enjoy the now, the present, this time. When death comes, let it come. But the question is, are you prepared for death? कित्याक सगळें मरणाक तयारी. जिवीत जल्मांत सुरू जाता तें मरणाक तयारी. ताका लागून आमी कितें चिंताय, मरण फकत जाण जाल म्हणटरी मरपाचें न्हू. भुरग्यां मरण ना, भुरगेपण आहा तें that period of childhood no death. मागीर एडोलिसन्स तो नाटपण आमी म्हणटा, युवा पिराय, तेदोन मरण नाका. मातशें वाडलीं एडल्ट जालीं तेन्नाय मरण नाका. मिडल एज जालीं तेन्नाय मरण ना, ना ना तेदोन दिनाका. ओल्ड एज जाली, रिटायर्ड जाली तेन्ना आमी मागीर रिकॉन्सायल जाताय, मरण येता. पूण मरण केन्नायच. सपोज हांवें म्हळें हांव आयजू मरना तयार, तुमी सगळीं कात जातली. फादर तूं कितें उलयता, मारता म्हणटाले. फादर तूं भुरगो मुरे, 30 100 वर्सांचे. आरे 30 100 वर्सां जाल्यार कितें जालें? हे थिंगा भायर कोण म्हाका ट्राकू येन माल सपोज आनी हांव मेलो जाल्यार मरण येवपा जायना. 30 देव चिंतलो येना ना ट्राक ते सायडीन वच, त्या 30 100 वर्सां भुरगो भायर सरलो म्हणून मरण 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 कोणाकूय येवपा जाता. ताका लागून हें जिवीत प्रेपरेसांव तुगे मन्ना, कित्याक मन्ना वरवीं तुगेली पार्टिकुलर जोडटी जातली, पर्सनल जजमेंट ते दीस जातलें. आनी मागीर जेराल मागीर सगळ्यान जेजू पोतून येतलो, मेल्ल्यांक आनी जिव्यांक उब करतलो आपणा हुजीर. तेदोन जेराल सामान्य जोडटी जातली, जनरल जजमेंट, युनिवर्सल जजमेंट तेदोन जातलें. पूण पार्टिकुलर आतां मरणा मरण जाताच तेच किणा. आयज त्या अंजिरा झाडा चुचूर कोताय. एकचे तें अंजिरा झाड हांव आनी तूं इतले चान्स दिवन आम तयार जायनाय मरणाक. We are not getting ready for death. देव जायत पूण एक केदोन मरण फावलें, पूण हांवें चान्स दिलें, चान्स दिलें, चान्स दिलें. That's why it brings us to the question, जशें जुवांच्या शुभ वर्तमान आहा पयल्याच आवेट्सपरांनी जेन्ना आमी तो प्रोलोग वाचता. प्रोलोग म्हणजे Gospel of John chapter 1, 1 to 18 ह्यो वळी तितून मेळटा. देवान कृपेर कृपा दिली. आतां मॉडर्न टर्मिनोलॉजी म्हणूंक जाय, देवान चान्सार चान्स दिल मनशान. व्हड चान्स म्हणटाय तो जेजूक संवसारांत धाडलो, व्हड चान्स. हांव तुमकां आनी एक चान्स दिता, तेन्नाच तुमकां काबार करपाची. हें आनी सृश्टी ना, ही रचना ना, ह्या रचनेचें कोणें पील नाय, सगळें काबार संवसार म्हणटाय तो ना. पूण आनी एक चान्स दिलो. हो चान्स मनशान कितू उडील तो चोयाय. 2025 वर्स तेंकोलें आतां उडीता, केदोन सुदरतली. तो कुलवाडी तो वावुरपी जावन आसा जेजू, जो म्हणटा हांव तांकां मुगे मोग दितां, तांकां हांव मुगे साक्रामेंत दितां, तांकां हांव मुगे व्हडांतलें व्हड बलिदान दितां फुटसार. पूण आम सुदरताय? आमकां अंजीर फळां जातलीं, तयारी जातली मरणाकू, हें चिंतचें. ताका लागून आमकां मरण नाका, पूण मरण केन्नाय येवपाक शकता, मरण केशेय भाशेन येवपाक शकता, natural as well as unnatural. Accident जावन मरप, वयता वयता स्मार्ट सिटी होडयें पडप, हें सगळें अननॅचरल. सदांच पूण येदो व्हड रुकू पडो, बिल्डिंगो कोसळ्ळें, अननॅचरल. टेररिस्टांक एटॅक जाता, ठोक फायर मारलो, अननॅचरल डेथ. सगळें जाता, ताका लागून तयार जाय. आम तयारी कोनाय, ताका लागून ती हांकडे येवनी. एक simple example is of a child prepared ना एग्जामी, जायत भिता, या नर्वस कोणूय जाता, पूण जायत भिता, एग्जामी वचपाक मन ना, प्रिपेर्ड आहा, भिरांत आहा, नर्वसनस आसा, पूण तरी पासून वयता. ते भशेन मरणा सगल्यांक भिरांत आसतली, म्हाका आसतली, तुकाय आसतली, ना न्हू, पूण एटलिस्ट ही भिरांत जाय ती उणी आसतली प्रेपेरासांव केलें जाल्यार. मरण येता तेदोन चोया म्हणटाय. जेन्ना मरण येता तेदोन चोया. आनी बघून तरणाट्यांच्या, आनी आतां तरणाट म्हळ्यार सगळीं 60 वर्सां बायल दिसता, पूण तरणाटी म्हण, तरणाट म्हळ्यार सगळीं मरण येता तेदोन चोया म्हणटाय आमी न्हू. मरण येता तेदोन चोया रे, this is the way of talking. म्हणजे मरणा बराबर आमी देवाचो उगडास करून सोदनाय. एक वाटेन देवा भिरांत ना हें सारकें, दुसरी वाटेन मरण आयज मनशाक कांय न्हू जालां. एटलिस्ट मनीस मरणां भियेतलो, जिवीत सुदारतलो. आज इतलीं मरणां मोताय दुयेंसां लागत हेका लागोन मनशाक मरण कांय न्हू जालां. पूण मेल म्हणटरी कोटा बाबा, there is no return now. Death is a point of no return. मेल म्हणटरी मनशाक कोटा आतां आनी कांय करूंक जायना. आतां देवा गेले जोडटेक हें म्हाका तुका गोणा जावंक ह्या मिसा भेटयेंत मागुया. भेटवणे वेळार गायन गावया C 25 ना आमचे लागीं पेज 39, C 25 page 39. बाबा ना आमचे लागीं दिवं तुका उत्तम देणी, देखून आमी ही तुजी भुरगीं आख्खी प्रिगून करता वेदी, तिचेर तुका समर्पिता संवसारांतली सुलभाव सोंसली. मोगाळ बापा हे तूं मागून हे सामगेलें व्हडलेपण ताच्यान काशी दिताव घालून तुका आमचें हें मोगाळ बाबा घे तूं मागून हें सामगेलें व्हडलेपण ताच्यान काशी दिताव घालून तुका आमचें हें प्रितीच्या बाबडीनो, आयज आनीक दोन इंतेसां पासत हांव मागूंक सांगता तुका. युजेबियो आनी आलेसीन मोंतेरो हांचो आयज काजराचो दीस, तांचे पासत आमी विनंती करुया. आनी आमचो सांक्रिस्तांव एंथनी रायज, आयज ताचो वाडदीस, देवान ताचेर आनी ताच्या गोरकान रानी आनी भुरग्यांचे आशिर्वाद मागुया. ताचो बापूय पिडेस्त आसा, मोन्नाचे तोनीर सारको तेंकला, ताकाय आमच्या मागण्यान दवरुया. म्हज्या बाबडीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुवेच्या देवा सर्वेस कोण मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर काळ्यांनी सत्तान जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या आनंद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोजलाय. पातकांतलें आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसले आनी मरणांचे जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. आनी अशें ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेस्त भक्तान सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povi, povi, दरबाराचो सुर्वेस पोरतू, सुर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्वराचे नावे येता ताका सोय, उस्सोर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बरोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, कार्दियाल फिलीप नेरी आमच्या आर्स बिस्मा, सिमिया आमच्या आवशलेर बिस्मान, सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकोनी मिंगेलिना हिची काकूत कर, तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवांस धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगती तिच्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मतान सरकारीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. आमच्या आमच्या सडवंडराच्या आदल्या मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यां बक्षितां तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्कां आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. तुजी अकराच वटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेलार गायोन गावया D 23 जिविताचें उदक जिविताचो उंडो, पेज 60. D 23, page 60. जिविताचें उदक पियोंक दिवचें तानेल्यारू, जिविताचो उंडो गावंक दिवचें मुखेल्यारू, जिविताचें उदक पियोंक दिवचें तानेल्यारू, जिविताचो उंडो गावंक दिवचें मुखेल्यारू. आमचो आत्मो तानेला तुका पिवूंक आशेता, आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडटा. आमचो आत्मो तानेला तुका पिवूंक आशेता, आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडटा. प्रार्थुया. कोंडवाळ्या बापा, बागेवन दांगपार मरेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केलें, देखून आमी संतोश पुरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंगपार मायची देख घेवन तेचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. हांव खेरीत भाशेन एंथनीक परबी दिता. आमचो सांक्रिस्तांव तो जरी तो ह्या दिसांनी आसचो ना, कित्याक बापाय ताचो पांय बरो ना म्हूण तो तामिळनाडू गेला आपल्या गांवांत. मागुया ताच्या बापाय पासत देवान काकलूत करची आनी ह्या दिसांनी इग्रोज आमची त्या सांक्रिस्तांव तो तो ना तेन्ना ताची पोतीन पळयता, सजमून घेवचें आनी गोडटा थंय आदार दिवचो. जाय तो वावर तो कोत्ता. सोंपें न्हय सक्काण फुडें पांचां आदी उठोन पांचांची गांठ वाचोवप आनी मागीर गजेन आमी केन्ना ना केन्ना येता, कितें गरज आसल्यार ताका सोदता, सदांच तो आदार दिता. हांसतें मुखामोड ओगेपणी रावता. तापोन सांग, मोवाळायन सांग, लोडवान सांग, फकत कितेंय जाल्यार वय म्हणटलो. मागुया आतां सांक्रिस्तांव आमचे गोंयकार कोण रावंक सोदनाय न्हू, कोण मेळटा पूण तरी पासून ते वावुरतात. भुरगीं आहाय, तीन भुरगीं आहाय, तांकां पोसून वयर काडूंक पूण कोत्ता तो काम. पेदोय आमचो तो एकलो गेलो जाल्यार आमची केसली धांदोड जातली तें चिंतात. तेणें तरी म्हळें हांव फोण काडिना, धांदोड केसली जातली ती चिंतात, कित्याक आतां सोंपेपणी कोण तसलें काम करूंक सोदिना, पूण तो कोत्ता. उपकारी जावया ताचे पासत, देवाक दिनवासुया, मागुया ताचे पासत. आनी जेन्ना तो येता तेन्ना परबी दिवया, बरें बरें उतर आमचें दिवया. मागुया ताचे पोतेणी पासत, रानी, तिवूय आदार करता ताका इगोयत साप बी करूंक. भुरगीं आसात, शिंकतात, व्हडल्या चेड्याक सिरीस मेळूंक मागुया. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मन तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन गावया T 42 Rosary सायबिणी, page 222. T 42, page 222.